सध्या आमी आसा शिरगांव आनी शिरगांवची जात्रा सोंपल्या पूण जात्रे वेळार जी जाल्ली स्टॅम्पीड आनी ताका लागून 6 लोक मेले ती जी घटना आसा ती घटना अजुनूय ताजी आसा कारण कांय जाण अजुनूय हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेतात। आता ह्या घटना उपरांत आरोप प्रत्यारोप पळयले आमी पळयलें की आमच्या ऑफिसान येवन आमच्या स्टुडियोन आमी इंटरव्यू घेतले की देवस्थानचे आदले अध्यक्ष गणेश गांवकर हांणी सांगले की सगळी जबाबदारी येता ती चेंगराचेंगरीक जबाबदार टेम्पल कमिटीचो अध्यक्ष दीनानाथ गांवकर। सो आमी चिंतलें की तांकां येवन मेळचें म्हणून फाटले फावटी ट्राय केल्ली पूण ते बिजी उरलेले सो आतां सद्या जात्रा जाल्ल्या कारणान तांकां वेळ मेळ्ळा देव बरें करूं। धन्यवाद। इंटरव्यू पळयले आसतले रागार बिगार जाले आसतले मातशे सावळेक येवया कित्याक सगळें तुमचेरूच घातलं सद्या सो तुमची बाजू जाणून घेवपा खातीर आमी आयली। कितें आसा की आरोप करच्या पयलीं तेणी व्हेरीफाय करपाक जाय आसलो फॅक्ट। आतां तेणी एक तर्फे आरोप करप बरोबर नासता न्ही कित्याक जात्रा करून जात्रा म्हणटा पळय न्हू ही आमची न्हू जणाची जात्रा ही सगळ्या लोकांची जात्रा। लोक ह्या देवीचे लयराईचेर श्रद्धा आसलेले लोक लाखांनी लोक हांगासर येता वयता जे कोणाकू कोण वळखना अशे लोक आसा पूण जात्रा ही वेवस्थीत जाता। आज पर्यंत म्हाका दिसता तशेंच घडलेलें आसा। लास्ट इयर एकूच एक घडीत घटना घडलीच घडली जर नाल्यार कांयच केन्नाच घडूना। सांगपाचें म्हटल्यार दुसरी गोश्ट कितें आहा की आमचेर एलिगेशन करच्या पयलीं आमी आतां 1 एप्रिलाक 2025 ह्या दिसा आमी चार्ज घेतला देवस्थानचो। आमचें कितें आसा हें कितें आसलें आमचे देवस्थानची ट्रेडिशन म्हणजे अशें जी कमिटी आसा पळय न्हू ती एप्रिलान चार्ज घेतल्या नंतर इमिजिएटली कॉरस्पॉन्डन्स करपाक टायम लागता। म्हाजी कमिटी आहा पळय तेंच्यांनी ते कॉरस्पॉन्डन्स करपा आसता गव्हर्मेंटा कडेन की जात्रा बरे भशेन सुरळीतपणे जावची। मिटींग जो पयलीं घेवपाची आसता 2-3 म्हयन्या पयलींच्यो त्यो तांणी घेवपाक जाय सुरळीत जावपाक जाय आनी कॉरस्पॉन्डन्सूय तेणीच करूंक जाय। एक मामलेदारा कडेन एज एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ देवालया दुसरी कलेक्टरा कडेन NOC फॉर कटींग ऑफ वूड फायरवूड ते आमकां होमखाणाक लागता ते आमी काव्या रानान धाडटा। कलेक्टरान NOC दिल्या शिवाय लाकूड काडिना ते म्हणटकूच कितें आसा की तेणीन आमी जेन्ना पळयले फायल न्हू तेन्ना तेणी कसलेंच कॉरस्पॉन्डन्स केल्लें नासलें। तुमी मेंबर नाशिल्ले त्या कमिटीचे? ना आमी मेंबर आमी महाजन पूण ते कमिटीर मेंबरूय म्हणून नाशिल्ले? ना आमी कमिटी मेंबर नासले म्हणटकूच आमकां ते तेणी केलां काय ना तें खबर ना म्हणून सगळ्यो फायल्यो चाळून पळयल्यो आमी आमची कमिटी पुरी वावरली प्रत्येक फायल चाळून पळयली तर ते कॉरस्पॉन्डन्स तेणी कांयच केलें नासलें। इतकेंच न्ही गेल्या वर्सा व्हडलेशे कॉरस्पॉन्डन्स करूंकूय ना तेणी आतां केलें तें तेणी घरा व्हेलें कितें तें आमकां खबर ना। आमकां ताणें मिनिट्स ऑफ द मिटींग दाखयले फाटल्या जात्रे वेळाचेर जेन्ना बॅरिकेडींग बी घालचें म्हणून डिसायड केल्लें आनी त्या मिनिट्सांनी तुमी ओपोज केले बॅरिकेड्स बी नाका म्हणून। पळयात कितें आहा की ह्या मॅनेजींग जनरल बॉडी मिटींग आसा पळय ते आमच्या हॉलान जाता देवस्थानच्या मुंगशाळेच्या माथ्यार नाल्यार मल्टिपल हॉलान तितून न्हू आमीच न्ही प्रत्येक महाजनांनी ओपोज केला। देवस्थानाच्या प्राकारान आसा पळय एकूच एंट्री आनी एक्झिट तितकेच बॅरिकेड सफिशियंट आसता म्हणजे येता थंय प्रवेशाचे हेका खंयसर 2 दारां आहा सायडीची 2 दारां आसा न्ही थंयसर एक्झिट आनी देवस्थाना कडेन देवस्थानाचेर ह्या आतां हे रस्त्याचेर कांय गरज ना बॅरिकेड्स घालपाक शक्यच ना सर। कितें आसा की आतां तुमी उतरणी आसा बॅरिकेड्स कशे घालतले शक्य ना। लास्ट इयर 2023 जेन्ना बॅरिकेड्स घातलेले पळय न्हू कितकेशेच लोकांक दुखापत जाली आनी ते पर्यावसान म्हणून आमचे महाजनी मिटिंगान ताका विरोध केलो की तूं बॅरिकेड्स घालूं नाका। दिनानाथ गांवकारान एकल्यान विरोध केलो असो आमची गोश्ट ना पूण जनरल बॉडीन ओपोज केलो की बॅरिकेड्स घालूं नाका म्हणून। नंबर 2 कितें आसा की 24 जेन्ना बॅरिकेड्स तेणी घातले तरी सुद्दां देवळाच्या मुखार मुख्य द्वार आसा पळय न्हू आमच्या मंडपाचें थंयसर बॅरिकेड्स घातले लॉक केले। जात्रे आदले दिसा कितें आसा आमची परंपरा कितें आसा देवस्थानची की जात्रे आदले दिसा आमचे चौगुले ग्रामस्थ चौगुले तितून हांव एक आसा ते चौगुले ग्रामस्थ प्रसाद घेता देवी कडेन जात्रा ही बरे भशेन करून घेवची म्हणून सगळे तरेन प्रसाद घेता। चौगुले म्हूण मागीर आमचे धोंड म्हूण लोकांची लोक परकी येता म्हणजे जो कोण भावीक येता तेंच्या खातीर सगळ्यांक वेवस्थीत भाग घेवचो आनी बरे भशेन जात्रा जावची म्हणून प्रसाद घेवचो अशें आमची एक परंपरा आसा। ती पळयत जाल्यार हेणें ते बॅरिकेड्स लॉक केला दारां म्हणटकूच लोक मागीर चाळवले हांव चाळूंक ना। ह्या 23ची गजाल जाली 24 जेन्ना ते अध्यक्ष आशिल्ले तेन्ना तो अध्यक्ष आसलो म्हणटकूच मागीर तेणी जेन्ना बोबाळ केलो पळय लोकांनी आनी आमच्या ग्रामस्थ चौगुल्यांनी तेन्ना तेणी येवन लॉक काडलें आनी भितरूय तेणी बॅरिकेड्स घातले आमचे सभा मंडप भितरलो आसा पळय थंयसर बॅरिकेड्स घातलेली आनी सगळेच देवूळ बंद केलें
आमचें कितें आसा सर की आतां बाकीचे कडेन फेस्तां आसा आनी कितें आसा ना 1 वे टू गो एंड टू गो आवट अशें ना, अशी पद्दत नासता. आमची देवस्थानचो उत्सव आसा पळय न्हू तो सकाळ पासून सुरवात जाता पळय न्हू तो देव मंदिरा पासून चालू आसता. पूण पयले दिसाचें म्हत्व अशें आसा की सुरवातीक 12:30 आमची चिरां वयता. चिरां गेल्या न्हू म्हणटकूच 8:30 चिरां परती आसा थंय येता मंदिरान. पूण चिरां येता म्हणजे त्यावर धुणूय येता. हे बॅरिकेड्स बिरिकेड शक्य जायना सर भितर म्हणजे देवळान. क्राऊड मॅनेजमेंट कसो करप एक करूया आमी आतां या आनी वाटेर आमकां दाखया. आमी शिरगांव आयला म्हणटकर तेच गजाली करूया. चलत या आमी आमचे. आतां ते दिसा जेन्ना घटना जाली पळया तेन्ना चला तुमी फुडें चला. त्या वेळाचेर तुमी फर्स्ट रिएक्शन दिलें आनी मुख्यमंत्र्याक कुशीक रावन रिएक्शन दिलें आनी तुमी सरळ सरळ म्हटलें धोंडांची मिस्टेक म्हणून. तें अजुनूय दिसता तुमकां काय तुमकां दिशिल्लें त्या वेळार आपल्याक अशें दिसलें मागीर आपणें अशें आमी ते धोंडाचे म्हटलें कित्याक आमी सांगता तुमकां. आमी जो व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय न्हू तितून धोंड दिसताले. आमकां कांय कल्पना नासली. हांव थंय आय विटनस आसलो. जे थंयसर आय विटनस आसले पळय ते म्हणटाले कितें धोंडांनी बेतां मारली आनी ते एकामेकाचे कडेन घालून घेतले अशें म्हणटा. कोण म्हणटा ताका लायटीक टच जालो शॉक येयलो पडले म्हणून जे दिसता पळय ते आमी सांगलें तुमकां तेन्ना. हय तेन्ना. आतां मत चेंज आतां मत चेंज अशें न्हू तें आतां कितें आहा कमिशन अपॉयंट केलां न्हू तेंच्यांनी तेच्या मुळाशी वचून हेच्या फाटसून कोण आसा कमिशन हय तेंच्यांनी ते इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय न्हू. आनी जो कोण गिल्टी आसा ह्या कामां जेणी कोणी हें काण केलां त्याच्या मुळाशी वचून तांकां बऱ्याक सोदून काडपाक जाय. ताजेरूय येता हांव काण केला तेजे पयलीं हांगच्यान तळये कडल्यान हो रस्तो वता ही मातशी चट्टी आसा आनी मागे जी देंवती सुरू जाता थंयची घटना घडली थंय वतले आमी. कोणें काण आतां तुमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली भितर एकूच मुद्दा म्हाका इंट्रस्टींग दिसलो. तूं म्हणटा की गणेश गांवकार 5 मिनटां पयलीं थंय पावलोच कसो काय म्हणून. हां बरोबर. म्हाजो प्रस्न सारको आसा. कित्याक जाणा सांगता सर की जेन्ना आमी जर देवळा कडसून जर देवळ हांगासर येतले होमखाणा कडेन 1 वर लागता जात्रेचा गर्देक लागून अपार गर्दी आसा अफाट गर्दी. अशा परिस्थितीन गणेश गांवकार 5 मिनटांनी हांगासर पावलोच कसो की म्हाका अशें दिसता की ह्या कांडा फाटून गणेश गांवकार आसूंक शकता. तो कितें तो धुकल्लो म्हणटा तुमी तेणें जर न्हू कोणी कोणाक तरी फुडें काडून करूंक शकता न्ही अशें जालें. तुमी आतां मोठी साबोटाज जाली म्हणजे आतां हे मोठे गुन्हो जालो न्हू ताजेर 6 जाणांचे मरणाचे हे घालता तुमी ताजेर. पूण जेन्ना पळयात खरें दिसता तुमकां काय तुमी वायटपण आहा म्हणून. वायटपण म्हणना वायटपण आमचें नासलेंच. स्पश्ट सांगता तुमकां असलें म्हणटा खूब वर्सां पयलींच्यान तुमचें चल्लां. ना ना सर कितें आहा गेल्या वर्सा जेन्ना ऑगस्टान कांय इन्सिडंट केले तेणे घडले 2 वर्सां आमी तेच्या बरोबर आसा. त्याच्या वेव्हाराक सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन हरकत घेवना. जो कितें करता खर्च बिर्च तेका आमी सपोर्ट आसूं म्हटलें करूं न्ही. केसी बी घातल्यो मामले केसी हांवें जिनानासान घालूं ना खूब माजनांनी घातली. माजनांनी म्हणजे 25-30-40 माजन सायन करता आनी दिताली की जो कितें इलिगल करता पळय न्हू तेचेर हरकत घेतलेलो. आतां हितून प्रेस कॉन्फरन्सान खंयचे भांगराचे हिशोब ना पयशांचो हिशोब ना ते भांगार कितें आसा पळय देवस्थानच्या कायद्या प्रमाणे एखादें जर भांगार आसा इन्व्हेंटरी आसता न्ही इन्व्हेंटरी मेंटेन करपाक जाय. इन्व्हेंटरी मेंटेन केल्या नंतर समजा तें मेल्ड करपाक जाय वितळपाक जाय नाजाल्यार तर जनरल बॉडीचो अप्रुवल जाय. ओके यांची लिस्ट केल्लें नासलें आनी डायरेक्ट मेल्ट केलें अशें तो म्हणटा आनी तेच्या नंतर मागीर सबसिक्वेंटली तो म्हणटा कितें की तितकेच भांगार आसलें. हांगा 2 मिनटां रावुया सावळेक मागीर थंय वचुया. पूण आतां सद्या हांगा गणेश गांवकार टॉपीक एंड करुया. तुमी आतां सरळ सरळ आरोप केल्लो आसा की गणेश गांवकाराचे कितें तरी हात आसा अशें दिसता न्हू. सगळ्यांचें मत आसा काय फक्त तुमचें. सगळे आमचे दीनानाथ गांवकर ना हे कमिटीचे आमचे तेच मत सगळ्यांचे कमिटीचेच मत आसा आनी माजनांचे मत आसा थोडे की ताणें केलें म्हणून. कित्याक जेन्ना तो 5 मिनटांनी शक्यच ना घडना 5 मिनटांनी पावपाक हांगासर तो 5 मिनटांनी आपूण पावलो म्हणटा. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला. मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा.
कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. तुमकां दिसता आतां इतली जागृत देवी, जागृत देवस्थान, आनी सगळ्यांत म्हणजे कोण हांगा अशें चिंतू सुद्दां शकना असल्यो गजाली हांगा, आनी होमखंडाच्या दिसा तरी कोणूच चिंतपाक शकना. त्या वेळार अध्यक्ष आसा देवस्थानाचो, तो अशें कितें करूं शकता अशें दिसता तुमकां? आतां पळयात, ताका कशें दिसलें दिनानाथ गांवकारान केलें हें म्हणून? ना, ताणें केलें म्हणना तुमी, ताणें सांगलें तुमी जाय ते प्रिकॉशन घेवन आशिल्ले. हें साफ खोटें तेजें. तो कितको सोंपें. तुमी पयलीं हें आन्सर दियात. ताका कसलें दिसलें? ताका दिसलें म्हणून तुमकां दिसलें? म्हाका अजुनूय दिसता की तेच्या फुडें तेजें कांय तरी आसूंक शकता. आसूं शकता. आनी तुमी डिमांड करता ते कमिटी कडेन की ताका तेजी इन्क्वायरी करची म्हणून. तो 5 मिनटान थंय कसो पावलो न्ही आनी कित्याक पावलो तें इन्वेस्टिगेशन जावकूच जाय. केस बी फायल करतले ना, ते आतां मागीर फुडलो न्हू. लेट रिपोर्ट शूड कम फर्स्ट. आज आमची इंटरव्यू आउट जाता म्हणसर रिपोर्ट येतलो चड करून. तो रिपोर्ट येवन तेच्या नंतर आमी कितें आहा तें करतले. ओके. सो हांगा 2 वाटो जाता. 2 वाटो. हां, सांगा ते सांगा. हांगासर कितें आमी तांकां कितें म्हटलें पुलीस डिपार्टमेंटा की एके वाटेन येयले जाल्यार दुसऱ्या वाटेन धोणाक सोडपाचें आपणेसून हेवटेंतल्यान. म्हणजे ते रश जावचे नाशिल्ले न्हू, आनी वेवस्थीत कम्फर्टेबल वयतले. म्हणजे 2 उजव्या वटेन वचपाचे आनी दावे वटेन लोकांनी पब्लिकां. म्हणजे व्हडलेशे रश जावचे नाशिल्ले न्हू. कोण आयकुना कोणाचे? म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट हेणें सांगलें, उपेंद्रानूय सांगलें. उपेंद्र गांवकर. सगळे जाण उपेंद्र गांवकरांक वळखता आसतले, तांची वळख करून दिवपाची गरज ना. इज अ प्रॉमिनंट स्टेट लिडर. आनी तुमी कमिटीचेरूय आसा? ना, महाजन. पूण हेंच्या फाटल्यान सामको बॅकअप आसा म्हूण कळटा, कारण कालच्यान आमी तेंचे कडेन उलयत आसा वेगवेगळ्या कारणांक लागून. ओके. तुमी सांगिल्लें, उपेंद्रान सांगिल्लें की तो 2 वांटो करच्यो म्हणून. उपेंद्रान आनीक विठ्ठल गांवकर फुडलो न्हू, तेणें सांगलें ताका हेवटेसून सोडात आनी हेवटेसून लोकांक घेवन ये म्हणून, 1 वे करात म्हणून. हां, म्हणजे लोकांनी सांगलेलें हेवटेन वचप हेवटेन येवप अशें आशिल्लें. म्हणजे रश जावची नाशिल्ली न्हू. रश जावची नासली. मागीर जालें कितें ते दिसा? तेंच्यांनी कितें आहा एकच वाटेन सगळें केलें न्ही. इन आवट ते भशेन हेवटेसून केलें. आनी ही वाट कितें केल्ली? ही वाटेन कोणूय वयतालो तो, पूण हेंच्यांनी धोणाक असोच सोडलो. मुख्य वाट ही धरली. एक्चुअली मुख्य पयलो आमचो राजमार्ग हो देवाचो. हो राजमार्ग. ओरिजिनल राजमार्ग हो आमचो देवाचो. ही वाट पयली, हो रस्तो मागीर गेला. ही वाट थंय एकटें जाता आनी मागीर वता. ओके ओके. पूण राजमार्गूच चेंज जालो हे फावट. आनी तुमी दुकानां बी दिली रस्त्याचेर घालपाक? पळय कितें आहा, दुकानां आसा न्ही, आमची देवस्थानची प्रॉपर्टी आसा पळय ती होमखाना करपी आनी देवळा कडेन. थंयसर आमी लिमिटेड दुकानां घालपाक दिल्लीं. आनी बाकीची प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा पळय न्ही, ते प्रायवेट प्रॉपर्टीन आपणाचे प्रॉपर्टीन लोक दुकानां घालपाक येतात. आतां ह्या रस्त्याचेर ना, हांगासून ना दुकानां, पूण हे सायडीसून घालतात. हेवटेनूच घातली. पूण हांगाच प्रॉब्लेम जालो. प्रॉब्लेम रस्तो आनी बारीक जालो. कोण पडटा आसतना खंय लायटीक शॉक लागला. ना, आतां एक्झॅक्टली कितें आहा तेंच म्हणटा न्ही. हय. ओके, राव. मदीं आहा इंटरप्शन. कोण गांवकारूच येयलो. रिकॉर्डर आसा, आनंद तेजें सांगता तरी पूण लोक आयकता. गांवकारूच कोणी सांगलें की तेवटेन नाका हेवटेन सोड. त्याच्या पयलीं आमच्या 2 गांवकारांनी, उपेंद्र विठ्ठल गांवकार आसा, तेंच्यानी सांगलें हेवटेन घालून. पण तो 2 दीस जालो आनी रात्री सबंद रातभर गव्हर्मेंट ऑफिसरांक मेळटा आनी पियाक मेळटा, मामलेदारान तो मामलेदार सगळे कोट करता तुमच्या हितून गेला तेणी सगळें सांगलें. हो कोण प्रयोग कोण गांवकार? गणेश गांवकारान सांगलें की एका वटेन कर. आमी ते दीस सांगलें म्हणटा. नाल्यार कोण गांवकार सांगतालो त्या सगळ्या ऑफिसरा कडेन कॉन्टॅक्ट आसलो तोच मनीस न्हू. तो लास्ट 3 इयर्स कॉन्टॅक्ट आसलो तोच मनीस. तुमी म्हणटा गणेश गांवकारान साबोटाज सगळो सपोर्ट केला आनी तो हांगा पळय ते 5 मिनटांनी पावूंक शकना. म्हाज्या घरा ते फुडल्यानूच आसा, कळ्ळें. हांगा कितें जाला पळय तो धोणाचें जावंक ना म्हणटा. धोण मागीर पावलो, इश्यू जालो, ते धोण मागीर पावले म्हणटा. धोणाचो किरकोळ इश्यू आसता वर्साक, पूण तो सांबाळून व्हरता. ते व्हडलेशे काय प्रॉब्लेम ना. आनी आमी कितें म्हणटा, शिरगांवची जात्रा ही सायबीण करून घेता, कसलोच प्रॉब्लेम ना.
तो इंटरव्यू दिता ते कालचे 3 वर्सां जात्रा सुरू जाल्या आनी तेणी हें केलें ते बॅरिकेड बीन इज नॉट आवर लेगसी विदाउट इट सक्सेसफुली वी हॅव डन ओवर द इयर हंड्रेड्स ऑफ इयर्स आमच्या जाणट्यांनी ड्रास्टीक चेंज जाय लोक वाडल्या न्हू एडमिनिस्ट्रेशनान बसोन आमची मिटींग घेवन हे बॅरिकेड बीन आसा पळय ते हांगा शिर्डी बिडी कशें आसा वेवस्थीत दुकानां त्या जाग्यार बंद करूं येता आमच्यान व्यवस्थीत करपाचें धोणाक दुसरी वाट दवरपाची बॅरिकेड बीन सो लास्ट मिनीट पूण चेंज केलें म्हणटा तुमी आनी तुमी म्हणटा गणेश गांवकारातून पुलिसांक सांगलें आमी आरोप करतात जे तो तेंच्यांनी पियानी हांगा कितें सांगलें आपली हेवटेन सांगला त्या प्रमाणे हेवटे व्हरता म्हणून सांगलेले हेवटेंचे वांटो करता आपण तुमचोच गांवकार कोण येयलो आनी तेणी सांगलें की हेवटेनूच कर कोण आयलो ते सांगू ना नांव सांगचो ना न्हू तो आतां सगळ्या ऑफिसराचें नांव तोच घेता हेचो कॉन्टॅक्ट तो गेलो न्हू आतां फॅक्ट फायंडींग रिपोर्टान कळटलो कोण दुसरे तो 250 पोलीस असले म्हणटा न्हू हांगा फक्त 5च पोलीस असले तो क्लीन चीट दिता 250 पोलीस असले खंयसून हां 5च पोलीस असले हांगा आनी दुसरी गोश्ट खंय वता सकयल रस्त्यार इतक्याक हे हाडला कंपाउंड करूं थंयसर भानगड जाल्ली एक बायल मेल्ली हो अध्यक्ष हो इश्यू त्यांनी कांयच केलो लिपोवन दवरलो आमी सांगता ग्रामसभेन पंचायतीक घातलो पंचायतीन आमी सामके व्हडलो गेलो तो इश्यू तेंच्यांनी मागीर धरलो पयलीं तेंच्यांनी धरूंक ना आनी ताका ऑर्डर मेळ्ळी डेमॉलिशन ऑर्डर मेळ्ळी तेंच्यांनी सांगलें आमकां जात्रे पयलीं 25 तारखेची ऑर्डर आसा 25 टायम लिमीट दिल्या 25 तारखेक जाली की 26 तारखेक आमी मोडटा हे पंचायतीन सांगलें हेणी कांयच केलें ना वर्सभर तो लिपोवन दवरलो इश्यू हो जर इश्यू तेणी लिपोवन दवरलो नासलो हें कारण घालचें नासलें प्रशासन फाटल्या वर्सा जात्रेक एक बायल ह्या जाग्यार मेल्ली चल आमी आतां वचून पळोवया तुमी हांगाच रावता दिसता प्रेसिडेंट एक सरपंच आनी एक कुंदात प्रेसिडेंट फॉर 9 years 3 terms म्हणजे 3 टायटलां आहा तुमची ओके अशें ओके गाडी आसूं मागीर तुमची हां सो हांगाच्यान जी आतां आमी देवती पळयता त्या देवतेचेर ही घडणूक जाली एक्झॅक्ट सो जाता कशें की लोक हांगच्यान येता आनी मागीर तांकां ती देवती मेळटा आनी हो ट्रबल स्पॉट म्हणून पयलीं पासूनच आयडेंटिफाय आसा ट्रबल पयलीं पासून आयडेंटिफाय की हांगा कटकटी जातात ओके हांगा दुकानां कोण ती दुकानाचेच तुमी दुकानां दिना म्हणटा तुमी म्हणटा प्रायवेट लोक प्रॉपर्टी न्हू प्रायवेट प्रॉपर्टी आपणाच्या प्रॉपर्टीन दुकानां घालपाक दिता आनी तांकां कितें आहा एनओसी आहा पळय बाकीचे इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनाचे बी ती विलेज पंचायत दिता हां म्हणजे आमचो भितर हांगासर रोल कांय ना तरी सुद्दां आमी कितें ना ना देवस्थान रेवन्यू मेळना आडोवंकूय शकना ना रेवन्यू मेळटा पंचायतीक न्हू हां सादो चलता आसतनाच कंट्रोल जाता हय ओके सो ही हो जागो हांगा जाली काय थंय जाली हांगा जाली हां हां मागीर तो आयकपा येवपा जाय अडकूच जाय न्हू सकयल पर्यंत सकयल तो पॉयंट तो तळये मेरेन हे करून कट करून एक एका लेवलार हाडूंक जाय म्हणजे भरून काडचें पडटा भरून कट करचें सकयल वयचें म्हणजे तो लेवल सकयल आसा न्हू परत घरा वयर उरतली त्या काय उपाय ते करता लिफ्ट जाता ताका घेवन आमी तांकां लिफ्ट दिवची पडली ते काय ना तुमच्या घरा तुमकां प्लस थंयसर तळये मेरेन तो सकयल लेवल आसा एक जालो काय ना ही देवची गेली हय जाल्यार मागीर विशय सोंपलो विशय सोंपलो हे एडमिनिस्ट्रेशन करूंक जाय हय ओके सो हांगा ही जागा आसा थंय अजुनूय ते पडिल्लेच आसा तशें सगळी बेतां बी आनी सर येथे पळय रात्री जाणां हितून होमखाणान वयच्या पयलीं थंय हांगासर देव मातसो 5 मिनटां विश्रांती घेता हांगा ओके चौगुले आहा ते धरून रावता कळसाचो देवाचो मूड आसा पळय न्हू ताका थंय बसयता सो हांगा जाली ती सगळी अजून लोकांची चपलां बिपलां तशीच पडून आसा हय पळून गेले हय ते आसा हे मागीर कितें करतले आतां अजुनूय हांगाच दवरलेले ना सर कित्याक की आतां ते हांगासर हें जालां न्हू इन्सिडंट जाला न्हू आतां पोल्युशन जो पर्यंत हें करिना न्हू पंचनामा करिना कोण काय काडला आमी काडूं येता ते आमी फाल्यां काडटा कोणाक घेवन पूण फाल्यां सकाळीं कोणी काडलो असो प्रश्न जातलो तेंच्या खातीर तेणी पयलीं पंचनामा बी करून मागीर आमी उदकान मागीर ही उदकान सोडटले सो हांगा देवती सोंपता आनी फुडें होमखण ओके
आमी सद्या हांगच्यान होमखणा कडेन चलत वतले आनी मागीर थंय परत उलयतले, कारण चलता चलता खुबशे गाडयांकूय हांगा त्रास जाता आमच्या खातीर. सो होमखणा कडेन हांगा हेजे पोरू हांगा एक्सिडेंट जावन एक बायलेक हो रोड कसो जाला फुडें कसो येयला, हो तो काजरो आसा न्हू, हय थंय तो पयलीं रस्त्यार आसलो, रस्त्यार आसलो, इतकें सगळें तेणी एनक्रोच केला. आनी हें सगळें अनऑफिशियल लिगल बिगल कांयच ना. ताका सांगून बीन खूब पळयलें. पोरू जेन्ना बायल मेली, हो एक्स गणेश गांवकारच अध्यक्ष आसलो, तेणी तें लिपोवन दवरलें हें प्रकरण. तें जर तेन्ना लिपोवन दवरून आसलें, आयज प्रशासन जाग्यार येतलें, सगळें हें करतलें. तांकां कितें आसलें, हो हॉट स्पॉट न्हू म्हूण तेंच्यांनी हांगा कॉन्सन्ट्रेट केलें. थंय पोलीस चड ना. ओके जालें हांगा न्हू विथीन दीस एरिया. सो पोरू हांगा प्रॉब्लेम जालो पोरू म्हणून बायल लक्ष हांगा उरलें. आनी तेंच्यांनी ते लिपोवन दवरलें. 5 पुलीस थंय आशिल्ले पूण चड पुलीस हांगा आशिल्ले. हांगा सुरूच आसलें. पूण 250 पोलीस तो म्हणटा न्हू, 250 पोलीस ना, 250 पोलीस ना. आनी गव्हर्मेंट सांगता न्हू पोलीस अमके तमके पोलीस हांगा आतां 35 वर्सां आसा. पोलीस म्हणटा ते सगळे 500-600. आतां तेणी 1200 सुद्दां म्हटले आनी डिप्लॉय केले जाल्यार ते शिरगांव आसना, बिचोले असतात, मुळगांव असतात, अस्नोड्या, थिवे, हांगा वयतात. सो एक्चुअल नंबर हांगा कितें उरलो. सो ह्या पॉयंटाक थंयसर ताका जवळ आसलो, सगळो एनक्रोच केलो. यो पात्र तूं कितें सांगपाक सोदता मागीर तूं म्हणटला विचारनासतना हो काजरो म्हणटा पळय हेच्या फाटल्यान देव आहा आनी हांगा नाल्ल फोडटा. खंयचो देवाचो नाल्ल फोडटा आनी कितें म्हणटा ते ब्राह्मण न्हू हेका रे आमचें कितें ते शिगम्यांक हांगा नाल्ल फोडटा. खंयसर फोडटा हांगाच फोडटा पूण सकयल वचना. देव हांगासून तुजे शेजारी तूं असो रावता. हे घर म्हाजें, कळ्ळें, घर म्हाजें. आनी हांगा सगळे चौगुले जावं आमचे गांवकार आहा पळय हांगा नाल्ल फोडपाक येतात. ह्या दुर्गाक लागून म्हणटा हांगा प्रेशर येता, लोक एकठांय येता. आतां तुका आनी कितें म्हूण सांगू हांव आतां तुका कळटलें. प्रेशर येता न्ही, प्रेशर येयलो आजू ह्या फावटी बी फाटले फावट बायल मेल्या पळय ती हांगा मेल्या कळ्ळें. तिका आमी 108 व्हरून आमी तिका व्हरून हॉस्पिटलान घातली पण ती वाटेक मेळटी. कळ्ळें. रस्त्यार पोच मरे जॉन बाब टायर जोल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें. येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, नायट्रोजन गॅस, व्हील अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. आनी सारकी बटर आनी सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोराक येवत मरे. पळय आतां आमचो देव आसा पळय न्ही, देव असो वयता हिंदुराजमेंट देव असो वयता ही वाट आनी दोन कशे वता. ओके. आनी देव लास्ट बी दोमखाणे वयता तो असो वयता. ती वाट फक्त देवा पुरतीच धरता. हे पळय खंय तरी ही वाट पळय कशी आली ती डायवर्ट करून हांव पोर्शन दोणांक हांव पोर्शन लोकांक वचता. सारकें जातालें. सारकें जातलें. हय साहेब सांग. ताका स्टे दिली कोणी डायरेक्टर ऑफ पंचायतान 25 तारखेर जावन 26 तारखेर डेमोलिशन आसलें. ताका स्टे दिली विदाउट टेकिंग इन्स्पेक्शन आनी ऑल. दे नेवर केम. कांयच ना. ते डायरेक्टर ऑफ पंचायत तेची इन्क्वायरी जावंक जाय. सो पंचायतीच्या डायरेक्टरान विदाउट एनी इन्स्पेक्शन कांयच स्टे दिली. आनी ते जर कंपाउंड वॉल काडिल्ले जाल्यार एखाद्या वेळी चड वाट जावपाची आनी लोक स्मुथली वचपाचे. अशें वयता. ओके. अशें सारकें 2 लायनी दोन अशें वता. ओके. आनी हांगच्यान वचपाचें. अशें 2 विशय अशें सोडटा तांकां. आनी हांगा होमखण पेट्टा. हे होमखण
होमखंड जागा ही फायनली हांगा होमखंड भेट आणि देवी अशी येता हां. आणि अशी होमखंड पळयता देवी आनी चौगुले ते अशें येवन वता अशें म्हणजे देवळांतल्यान मागीर ते देवळान वता मागीर देवळान चवाट्यार म्हणटा थंय वयता ओके हां ओके सो हो लास्ट जागो हांगा जालो ओके सो आतां हे सगळें जालें पळय आनी आतां फुडल्या वर्सा सावळेक रावया आमी फुडल्या वर्सा तुमीच अध्यक्ष उरतले हय, देवस्थानाचे 3 3 वर्सां खातीर सो फुडल्या वर्सा ही गजाल जावची न्ही म्हणून तुमी कितें आतां प्रिकॉशन्स घेवपाचे कितें ठरयल्या? हांव पळयात की ह्या वर्सा जें जालें तें भयंकर वायट जालें तेचें प्रिकॉशन आमकां फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स घेवचें पडटलें ह्या खातीर आमी आमचे जे महाजन आसा महाजन तांकां घेवन बस आमी सरकाराचेर डिपेंड रावचें ना कित्याक सरकारान जाय तेन्ना जाय तें काम केलें ना डिले केलो मिटिंग सुद्दां आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान म्हणून आमकां ही परिस्थिती आयली आनी आज आमकां फेस करचें पडलें प्रॉब्लेम आमी आनी जी दुकानां आसा पळय रस्त्या सायडीक तांकां जास्तीत जास्त दुकानां कशीं काडपाची पळय म्हणजे घालूंक दिवचें ना आनी प्रायवेटांक सुद्दां प्रायवेटान सुद्दां गांवांक सांगताले त्या खातीर प्रशासन प्रशासन तेन्ना प्रशासन आमकां गरज ओके एक गजाल आसा आमी पळयलें तुमी प्रशासना मुखार कांय उलयनात 30 तारखेक मिटींग जाली तुमची सायन आसा ताजेर आनी तांणी सांगलां म्हाजे कडेन आसा ती ना ना 30 तारखेक हांव मिटिंगेक वचूंकूच ना मागीर तुमचें नांव आसा सगळें आतां कोण सांगतलो पूण तातूंत बॅरिकेड्स म्हाका दिसता तुमी बातमी वाचल्या आसतल्यो बातम्यो आसल्या पूण जे म्हाका नोटीस लेटरूय मेळ्ळा तें पूण 30 तारखेक न्ही आमी शिवराक आसल्या कारणान भायर ते सांगता न्हू ते चौगुलेक देवा कडेन तुमकां गांव सोडून वचपाक वचूंक मेळना न्ही आनी सगळें आसता सारकें म्हणून आमी मागीर तुमी मिटिंगेन तुमचें नांव आसचंय आसा ते आनी पळय तुमी एग्री केला म्हण आसा थंय की आमी बॅरिकेड्स घालतले सावंड सिस्टम घालतले आनी CCTV घालतले वचोकूच ना थंय आमी आणि दुसरी गजाल तुम्ही सांगले फॅक्ट फायंडिंग कमिटी की ही मिटींग घेतली कोणे आपल्यान आसतना आपले खंयच्यान नांव सांगलें हांवें तांकां स्पश्ट सांगलें संदीप केसवी आयले न्ही आनी 30 तारखेक न्ही आमी ताका स्पश्ट सांगलें आमी अशें आहा आमी वचूंक शकना आनी आमी तांकां सांगलां हांगा मिटींग जावना ना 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 ती डेप्युटी कलेक्टरान DYSP आनी SP ना पूण मिटिंगेची कशें जालां हांव तुमकां सांगता की मिटिंगेचे मिनिट्स पळयत जाल्यार अशें दिसता की तांणी एग्री केल्लें आपूण बॅरिकेड्स घालतलो सावंड सिस्टम घालतलो आनी CCTV घालतलो म्हणून आतां ते म्हणटा त्या मिटिंगाक आपूण नाशिल्लोच म्हणून आनी त्या मिटिंगेचे जाय जाल्यार आमचे कडेन नॅचरल तुमचे कडेन आसतलें तारखेची मिटींग तो चौगुले महाजन म्हणून तो मिटिंगेक वचोंक ना आनी तशें वचायना चौगुले गांवा भायर ओके एक शांती मिटींग जावन मागीर DYSP बीन हांगा येयले खंय देवळा कडेन येयले तेन्ना तेंच्यांनी बॅरिकेडचो सब्जेक्ट काडलो बॅरिकेडचो आमी तांकां सरळ सांगलें देवळा कडेन बॅरिकेड नाका कारण ती जबाबदारी आमी घेता बॅरिकेड थंयसर आनी बॅरिकेड हो विशय ना ही लेगसी कालच्या अध्यक्षान हाडली ती गणेश गांवकारान 2 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं केन्ना बॅरिकेड ना आनी ही बॅरिकेड तेणी लेगसी हाडली ती डिस्कस करून सगळे कडेन एक्सपर्टा कडसून करूंक जाय बॅरिकेड खंय खंय ते कांय करूना तेणी स्वता जावन आपले मर्जीन सगळे ते केले त्या वर्सा 50 लोक इंजर्ड जाले म्हणून आमी ते कॅन्सल केले बॅरिकेडाक लागून 50 बायलां बिला इंजर्ड जाली भुरग्यांक हातीक बी लागले म्हणून आमी ते हें केलें नाका म्हणून गेली आनी ती जर जाय जाल्यार सगळ्यांनी बसून प्रशासनान घेवन कशें कितें करचें हें प्लॅनिंग करूंक जाय वी आर नॉट द प्लॅनर्स तेंच्यांनी प्लॅनिंग करूंक जाय दॅट कोऑपरेशन वॉट एवर इट इज आमी दितले ओके सो फुडल्या फावटी आमी देवा कडेन मागुया आनी सद्या तुमचे कडेन मागता की इन्सिडेंट फ्री जावचें कारण आमकां अशें नाका की लोकांक हांगा सांगपाक की तुमी येवनाका म्हणून लोकांनी चडान चड संख्येन हांगा येवपा जाय ते दिसा खातीर हे पळय की दुकानाचो एक कॉरिडॉर करचो देवळा कडसून हेर आनी दुकानां घालपाचीच ना हे आमी उलयल्या आतां प्रशासनान आमकां साथ दिवंक जाय फाल्यां सकाळीं आमी कितें केलें थोडे लोक आयकचे ना प्रायवेट जागेन आसून आनी ते कशें करता आतां कंपाउंड वॉल आसा पळय ती जागा तेंची न्हू आनी तेवटेन कंपाउंड ते भायर घालता कंपाउंड बांदतात आपणाक जावं दिसको भायर दुकान आनी दोशी कडलो सोपो ते घेतात कळ्ळें हे कंपाउंड बिंपाउंड आमचें पयलीं काय प्लॅनिंग आसा कोण आयकनात आनी पंचायती कडेन जायना हेचेर सारको विचार बसून एके मिटिंगेन जावचें ना प्रशासनान आमचे कंटिन्युअस मिटींग घेवचें वर्साक आनी कितें करचें पळय ते सांगतात तेचे आमी रावतले आमी आमचें कितें आसा तें दितले तें कॅरी करचें सोमते म्हयन्या पयलीं येवन म्हयन्या 15 दीस आसतना मिटींग येवन कांयच जावचें ना एक 2-3 महिन्या पयलीं तरी करूं आतांच पळय सांगा तो म्हणून रोखडेच सुरू करूया रोखडेच एक मागीर दुसऱ्या म्हयन्यान घेतली 2 म्हयन्यान घेतली घेवं वॉट एवर एज हॅपन एट दॅट बॅकग्रावंड आमी हें सगळें सेटल करूंक जाय दुकानां ते बिना पयशांचो आमकां कसलोच मोह ना देवस्थानाक आमकां पयशे नाका कांय नाका पूण हें सेटल जावंक जाय जो पर्यंत हें सेटल जायना तो पर्यंत कांयच जावचें ना आमी कितके उलो एक कॉरिडॉर स्पेशल जागा मेळटा करची दुकानाकूच कॉरिडॉर करचो
एका जाग्यारूच सगळे करचे. ते देवळा फाटल्यान शक्य आसा काय चौगुल्याकडे जागा आसा जाय जाल्यार थंय पुरवून बिरून कितें करचें पूण कितें तरी वी हॅव टू वर्क आउट जाल्यार देवळा फाटल्यान ते सगळे घाला दुकानां अशें करचें. कारण आतां इतकी वर्सां जाली आमी सांगून शेवटे लास्ट 2 म्हयने आसतना येता. सेकंडली गणेश गांवकर कितें म्हणटा हेंच्यांनी जावन नोटीस घेवंक नोटीस मामल्यार कळोवंकूच ना म्हणटा. 1 तारखेक चार्ज घेतलो 2 तारखेक लेटर भरला हेंच्यांनी. सांगला तूं तें ना ते जालें ते सुरवातीकूच जालें. तुमी लेट म्हळ्या आमकां जाणा 2 तारखेक लेटर भरला. तो हांवें हें केलें हांव गेलें हें म्हजें तें म्हजें बापायचें हेज्या हय उलोवंक जायना न्हू. तूं एकटो तुजे लोकांनी आरोप केले पयशे खाल्ले हे खाल्ले म्हणटा न्हू तूंच घालता जगार. आमी म्हणून आमच्या शिरगांव पुरतें कितें आसा तितकें दवर. आतां लोकांनी डावट येयलो तो म्हणटा थंयसर पडलो थंय 5 मिनटांनी पावलो थंयसर आपणाक PI मेळ्ळो ताका सांगलें हेंच्यांनी फोर्सान हेवटेसून धाडले. ते म्हणटात कोणी तरी शिरगांवच्यान येवन सांगलें वच न्हू तो ते झालं विषय. आमी आतां फॉर द फॅक्ट फायंडींग कमिटी जालें ते जालें ते रॉंग जालें पूण तशें जावं जायना आशिल्लें. आनी फुडल्या फावटी जे जातले पळय तेतून कोणूच दुखापत सुद्दां कोणाक जावची ना. हे प्रिकॉशन घेवपाची जबाबदारी टेंपल कमिटीची. कारण स्टेट फेस्टिवल जालें स्टेट फेस्टिवलाचे उरला ते कितें जालें ते सांगा. तुमी बरें याद करून दवरला. स्टेट फेस्टिवल गव्हर्मेंट हे म्हणटात न्हू आमी ऑब्जेक्शन घेतलें हें तें घेतलें हे कमिटीन घेतलें लोकांनी घेतलें. स्टेट फेस्टिवल जेन्ना कळंक केन्ना कळ्ळो आमकां गांवांक जेन्ना बजेटीन डिक्लेअर केलो अनावन्स केली फायनान्स कितें आसा तें अनावन्स केलें तेन्ना सब्जेक्ट येयलो. हांकां विचारलें अरे बाबा ते भायल्या भायर कशें जालें तुमकां आमकां कांयच सांगूंक ना. ह्या मनशान वचून सीएमाचें बीन हें केलें अभिनंदन बीन केलें तेचेरूय आमचें हें कांय ना. तूं अभिनंदन केलें जाल्यार तूं जबाबदारी घेवन हांकां सांगूंक जाय आसलें अरे आपूण उलयलां आमचे कडेन करस्पॉन्डंट आसा करस्पॉन्डंट ना बुलापूय कांयच ना म्हणून आमी मागीर जनरल बॉडीन घातलें. रिजोल्युशनूय कांय ना कांयच ना हांवें रिजोल्युशन घेवंक ना जनरल बॉडी घेवंक ना म्हणून आमी तें थंय केलें. तेंच्या लोकांनी कितें विचारलें स्टेट फेस्टिवलाचें डेफिनेशन ड्राफ्ट कितें आसा तुमचे कडेन. आमचे कडेन ड्राफ्ट कांयच ना कितेंच खबर ना. मागीर डायरेक्टर मेळ्ळे डायरेक्टरान सांगलें अमकें तें आमी सगळें हँडल करतले. इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट आतां इतकी जात्रा जाता सगळे सरकार हांव ह्या सरकार शिरगांवसून पयर वचपा रस्ते ना खंयचे इन्फ्रास्ट्रक्चर नाही. स्टेट फेस्टिवल केल्यारूच करतले स्टेट फेस्टिवल केल्यारूच करतले ते. आनी दुसरी गजाल आमचें म्हाजनी देवूळ ओके आमचो सरकारा कडेन विरोध ना कसलो ह्या गोश्टी पूण म्हाजनी देवूळ आसा पळय अशी 200-300 आसतली गोंयान. आमी लीड कित्याक घेवं वाय शूड वी लीव द प्रेसिडंट. ऐका ते कशें आसा की लयराईची जात्रा ही फामाद खुबशे जाण मानता आनी हाजेर विश्वास फक्त गोंयचे न्ही कर्नाटका महाराष्ट्रा हितून आसा. हो सगळ्यात मोठो बाकीची जात्रा आसा पूण त्या जात्रा परत सगळ्यात मोठो फातर्प्याची ना त्यांनी करून तुम्ही करप ना तुमचो ओपोज तर ओपोज ना आमचो ओपोज ना पळय कितें आसा पळय रेस्ट ऑफ देव व्हडले व्हडले जात आसा मंगेश खंय आसा ते सगळ्या माजनांक प्रेसिडंट घालून आमी आमचेर ब्लेम कित्याक करता. म्हाजनी एकट्याक सांगता तुका म्हाजनी एकट्याक कितें आसा पळय त्या लोकांनी सगळे बसना म्हणटा तुमी बसना म्हणना हांव ते कायदो सेपरेट कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करताले ते बीन ते सांगलें तेंचे डायरेक्टरान सेपरेट कितेंय करूं पूण सगळी कमिटी फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर तेच आमकां ड्राफ्ट दिवंक जाय न्हू. तुम्ही नाही म्हणना हय म्हणना आमी तसो ओपोज करूंक ना. तुम्ही ओपोजूय करना सपोर्टूय करना. सपोर्ट कसो सपोर्ट केन्ना करतले बाकीची म्हाजनी देवळां आसा पळय तेंच्यांनी स्टँड सारको क्लियर करा सारको क्लियर की बाकीची देवस्थानां जर सपोर्ट करता असले फेस्टिवल म्हणजे स्टेट फेस्टिवल जाता तेन्ना आमी आमच्या कमिटी जनरल बॉडीन घालतले नाजाल्यार नाका नाजाल्यार आमीच घेता कशें डिसिजन नो बडी फायनल इयर. म्हणजे सरकाराक सगळी जात्रा स्टेट फेस्टिवल करच्यो बऱ्यो व्हडल्यो फातर्प्या सारके करची आमचे कडे महत्वाची जात्रा न्हू इक्वली सावथाक ती व्हडली न्हू म्हणून आमी जर फाल्यां चुकले म्हाजनी एकटा पण सगळेच चुकोवंक शकता. ब्लेम हे शिरगांवकारांनी केलें म्हणून तेंचें जालें असो सब्जेक्ट जातलो न्हू. वी डोंट वांट टू टेक दॅट ब्लेम. तुम्ही लॉयर बी जावपा खरें लॉयर आर्ग्युमेंट सारके गणेश गांवकर आसा न्ही तेणी जेन्ना ताका विचारलें तूं एप्रोच जाल्लो काय कितें प्रपोजल दिल्लो काय कितें स्टेट फेस्टिवलाक तेणी ना म्हटलें. तुमकां आयिल्लो कितें ना म्हण सांगलें तेणी. तर तुजें म्हणणें कितें तर आपलो ओपोज मारलो. हो गणेश गांवकर जो काल सांगता न्ही आमी सपोर्ट केला सीएमाक मेळ्ळें म्हणटा आपूण वचून आनी सपोर्ट केला आनी स्टेट फेस्टिवल सबसिक्वेंटली ओपोज केला ना म्हणटा जनरल बॉडी कांयच ना म्हणून सांगलें. दुसरे गजाल हांगासर 250 पोलीस आसले पळय मेन म्हणजे रातचो भोंवतालोच कित्याक हो काय अध्यक्ष ना जालें
हांगा 5च पोलीस जाले वयले सांगला तुमकां हय. हो सांगता 200 पोलियो 50 पोलियो हो ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट हांगासर उलयता हां तुका आनी मामलेदाराचें नांव घेता मामलेदार आपण अशें सांगलें खंय मामलेदार तुका कितें सांगतलो आनी तुवें कितें मामलेदाराचें नांव घेताय पयलीं सो बेसिकली आता सध्या आमी हें सोंपोवया कारण हो चालूच उरतलें आनी आमी देवा कडेन मागता की हेजे फुडें जी जात्रा जातली फुडल्या वर्सा ती इव्हेंच्युअलिटी कांयच जायनासतना बरे भशेन सो म्हणजे फुडली इंटरव्यू आमी जात्रा बरी कशी जाली ती करपा खातीर मेळटलें कळ्ळें उपेन म्हाका फोन करून सांगतलो केन्ना करुया ती ओके सो देव बरें करूं सर तुमकां तुम्ही आयले हांगासर टायमान टायम काडून येयले तुमकां देव बरें करूं आनी लयराई तुमकां अशीच ही देवीची सेवा करपाची शक्ती आनी ताकद थँक्यू सो तुमी पळयतात ही खाशेली इंटरव्यू ही इंटरव्यू आमी हाज्या खातीर केली की एका वटेंतले वर्जन येताले दुसऱ्या वटेंतले वर्जन मेळपाक आमी ट्राय केली पूण ते बिजी आशिल्ल्या कारणान तांकां वेळ मेळनाशिल्ले आज जेन्ना वेळ मेळ्ळो तेन्ना सगळ्यात पयलीं येवन तांकां मेळ्ळें आनी तांचे वटेची बाजू आमी समजून घेतली तुमी पळयतात युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज कीप वॉचिंग अस